चालूच मिटींग आसा म्हणून सांगलें आनी मिटींग आसा म्हणून आमकां हांगा आपयलें आयज मिटिंगेक आपयलें ऑल पार्टी मिटींग करताले आनी आतां ऑल पार्टी मिटींग करता तेजे पयलू कितें तरी आमकां रिपोर्ट जो कमिटी रिपोर्ट आमकां हेज्या पयलू एसेंब्लीन सांगलें कमिटी रिपोर्ट जाला त्या रिपोर्टान सगळे इनपुट्स येयल्ले आसा म्हणून पण हे रिपोर्ट आमकां दिवपाक जाय आनी त्या रिपोर्टाचेर डिस्कशन जावपाक जाय पण आयज अशें जालें की आमी आमचे जे कन्सर्न्स आसा तुमी पळयता आसतलें फायनान्शियल इम्प्लिमेंटेशन जाय जो बर्डन जो फायनान्शियल आसा हो आयज गोंयचेर खूब वाडलेलो आसा हे सगळे पॉयंट्स आमी मांडले तो थर्ड डिस्ट्रिक्टाचें डिस्कशन हेजे पयलीं जाल्लें एसेंब्लीन आनी सगळ्यांनी मान्य केल्लें की जाय म्हणून पूण जाय म्हणून तेजे फुडलें कशें आसतलें ताका लागून कमिटी फॉर्म केल्ली आनी ती कमिटीचे थ्रू रिपोर्ट जितलो येतना ते रिपोर्टाचेर कितें कितें पॉयंट्स आसा हेजेर डिस्कशन जावन तो कशें आमी शिटावे करतले हेजे बाबतींत उलयतले अशें जाल्लें पण आतां आमी परत परत तांकां विचारलें की रिपोर्ट केन्ना मेळटलो आमकां रिपोर्ट अजून पर्यंत येतना तो रिपोर्ट तेंच्यांनी टेबलूच करूं ना आतां तेंच्यांनी जेन्ना आमी फोर्स केलो तो म्हणलो आमकां रिपोर्ट मेल करता अजून पर्यंत तरी आमच्या हातीन रिपोर्ट पडना सो रिपोर्ट पडोन आमी कितें उलयतले पण आयज अशें मुखेलमंत्र्यान डिसिजन घेतलेलें आसा की फाल्यां म्हणल्यार 31 तारखेक तो नोटिफाय करता म्हणटा थर्ड डिस्ट्रिक्ट नोटिफाय करता म्हणटा पण हांव एक सांगपाक सोदतां हेज्या पयलू म्हणजे सेंट्रल फंड येतलो आनी कितें येतलें हे खूब एश्युरन्सीस हेज्या पयलूय दिल्ली आनी तुमी पळयता आसतना G20च्या टायमार कितलोसो सेंट्रल फंड येवपाक आसलो तो येवना गोंय सरकाराचेर बर्डन पडलो तुमी पळयता की व्हडले व्हडले इव्हेंट्स करता लिबरेशन डेयाचे त्या टायमार फंड येवपाक आसलो तो सेंट्रल गव्हर्मेंटान दिल्लो तुमी पळयता की खाजनाक लागून 500 CRचो फंड आमकां ग्रांट करतलो म्हणटालो तो दिवना सो आतां थर्ड डिस्ट्रिक्ट फॉर्म करतले त्या टायमार आमचे कडेन कितलो फंड आसतलो जो फंड आमी इम्प्लिमेंट करून ती सगळे समज डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ऑफीस घालतले जावं आमी हॉस्पिटल बांदतले जो बाकीचे घालतले सो ते प्रेजेंटेशनान ते घालता सेन्सिसाचेर दाखयता सो इतले सगळे आसून पासून तो पॉयंट टू पॉयंट आमकां डिटेल रिपोर्ट तो आजून पर्यंत मेळोंक ना हेजे बाबतींत आमी कशे उलयतले हेजे बाबतींत कशे आमी पॉयंट्स रेज करूंक मेळटले हेंय आमकां करपाक मेळना सो हें जे फास्ट फॉवर्ड करता सरकार हें कित्याक लागून करता आयज तुमी पळयता की गोंयान ऑलरेडी एक्जिस्टींग जे डिस्ट्रिक्ट आसा तितून जे ऑपरेशनल प्रॉस्पेक्टीव जो एडमिनिस्ट्रेशन आसा हें स्लो जाल्लें निग्लेक्टेड जाल्लें आसा थंयच आयज स्टाफ शॉर्टेज आसा सो हें सगळें आसून बसून तो थर्ड डिस्ट्रिक्ट करतले आनी तेजेर इम्प्लिमेंटेशन कॅपिटल बजेट आनी रेवेन्यू बजेट हो इम्प्लिमेंटेशन खूब जातलो सो हो कसो आमी हें फुडें व्हरतले हेजेर बाबतींत आमकां कांयच सांगलेलें ना सो आमी तांकां सांगलेलें की आमकां थोडे दीस तरी टायम दिया हेजेर आमी डिस्कशन करून उलोवपाक लागून पण मुखेलमंत्र्यान सांगलें की फाल्यांच्या दिसा हेजें नोटिफिकेशन आवट जातलें आनी डिस्ट्रिक्ट जे आसा ते घालतले आतां हें करून आयज एसेंब्लीन हेजे पयलीं एसेंब्लीन जेन्ना डिस्कस जालें हें एसेंब्लीन टेबल जावपाक जाय तेजो आमचे कडेन हें जावपाक जाय हांव ते म्हणटा कॅबिनेटान पासून अप्रूव जाला म्हणटा सो कॅबिनेटान डायरेक्ट अप्रुवल दिल्लें आसा म्हणटा की थर्ड डिस्ट्रिक्टाची सो इतल्या लेवलाचेर पावला आनी फुडें फाल्यां नोटिफाय जावन फुडें वयतलें म्हणून सांगता सो आमकां खबर ना सरकार इतलो घाई कित्याक करता घाईन तो फुडें वचपाक कित्याक सोदता तांकां पॉलिटिकल कितें विनींग एन्नस आसा कितें ना हें पळोवपाक जाय आनी एक्जिस्टींग आतां खूब जाणांचें म्हणणें आसा की कितलेशे जे कॉन्स्टिट्युन्सीज आसा ते डेवलपमेंट त्या लेवलाचेर जावना तांकां लोकांक पावपाक मेळना सो हें आमकांय खबर आसा पूण तेजे बाबतींत एक्जिस्टींग आसा तितून तुमी कित्याक अपयशी ठरले ऑलरेडी तालुका वायज आमचे कडेन ऑफिसीस आसा ऑलरेडी आमचे कडेन कॉन्स्टिट्युन्सी वायज ऑफिसीस आसा सो हें जें आसून बसून हें कित्याक जायना हेजेरूय लक्ष दवरपाक जाय सो तो लक्ष दवरिनासतना आयज आमी थर्ड डिस्ट्रिक्टाचेर पळयता पण थर्ड डिस्ट्रिक्टाचेर काम करतले तेजो इम्प्लिमेंटेशनान जो कमिटी रिपोर्ट आसा तो आमकां आजून पर्यंत दिल्लो ना सो ऑपोजिशनाक आयज म्हाका तरी दिसता की आपोवन हाडला बेश्टे नांवा पुरती दोळ्यांक पानां लावपाची खबरी जाल्ली आसा की तुमकां आमी मिटींग घेवन सांगलेलें आसा सो कन्विन्स करता हें असोच पॉयंट असो आयज तरी आमकां दिसता The voice for Coin.